हो स्टॉक खंयसून येता रे तांतयांचो? कोणाच्या हो तांतयांचो स्टॉक खंयसून येता? कोणाच्या नाही हां कोणाच्या नाही पुण्याच्यान येता? आतां म्हाका सांग ही तांती अशी कितें? हे जे तांती आहा पळय हे कितें अशें? त्या मला खबर ना हां म्हाका हेजी काय आयडिया ना. मागीर तुमी हांव सप्लायर हो हांव फक्त डिलिव्हरी स्टाफ चेक करून ते धाडटा न्हू कंपनी आनी कंपनी पळयता न्हू. मागीर तुमी खंय सप्लाय करता? सप्लाय म्हणून करिना डिलिव्हरी तुमी खाली डिलिव्हरी दिता? डिलिव्हरी तितून भितर कितें आसा कितली क्वॉन्टिटी जाय ती आमकां काय मेटर न्हू. ओके मागीर तेजी बिलां सगळीं बील ते धाडटा ते थंयसर टॅली करता आनी मागीर ते तेंचे पेमेंट करता. डायरेक्ट जाता? तेंचो लुकआउट आमकां मदीं काय मदीं तुमकां काय ना तुमचें काम फक्त डिलिव्हरी करपाची पूण चॅक करप ना मागीर तेतून कितें आसता कितें ना करता आनी टॅली तुमकां फक्त सांगता की अमके माल आहा भितर इतले आसा बॉक्सान ती डिलिव्हरी दिता. पूण भितर एक्झॅक्ट कितें आसता बीन तशें कांय खबर नासता तांतेंच आसता तातेच आसता आनी दुसरो काय प्रॉडक्ट ना. आतां गांवठी तांती हा गांवठी तांती सारकी प्युअर गांवठी तेच तुका म्हणटा न्हू हांव तुका सारकी डिटेल काय पूण कितें तरी तुमकां खबर आसतलीच न्हू. तेज्या फुडें म्हाका काय खबर ना ओके कित्याक हांव त्या फिल्डांतलो न्हू. तशें न्हू पूण आतां इतलीं वर्सां तुमी मदीं तेंचो न्हू जाल्यार तुमकां स म्हयने तुमकां मात तरी आयडिया आसतली न्हू बाबा खरी प्युअर गांवठी सप्लाय जाता ओ कितें. तुका सांगपाचें म्हटल्यार हांव तांतयां खायना म्हाका हांव तितून इंट्रस्ट घेयना. ओके म्हाका सांग तुका कित्याक खंय म्हणल्यार हांगासर ते डॉक्युमेंट सारके ना म्हणून तुवें लायसन ना तुजे कडेन? लायसन ना लायसन ना हे आतां फर्स्ट टायम काय हेज्या पयलीं जालें तुमकां हें पयलीं हेज्या पयलीं आमी व्हिडियो केलो हांगासर नोटीस दिल्ली नोटीस. नोटीस दिल्ली तर तुमी लायसन काडूंक नासलें लायसन काडून अशें ती हाडप आनी दिवप. फक्त डिलिव्हरीक लागून लायसन काडपाचो हें आमी चिंतूंक ना. हां कोणाक येता मालो हॉटेल सप्लाय हॉटेल सगळें न्हू हांगा मेन कोण हांगासर येता आनी हांगासर हॉटेल कोणाक येता तुका येता तूं मेन लायसन बिसन काडूंक ना न्हू ताका लागून तुका हें घालता डिलिव्हरीक लागून हांवें काडूंक ना. डिलिव्हरी बेश्टी म्हणून तुका तेंचे ते लुकआउट न्हू. पण स्टोरेज डिलिव्हरी म्हटल्यार एक बिझनसूच न्हू. फक्त डिलिव्हरीची चार्ज मेळटा. ना म्हणल्यार फाटले फावटी तुमकां सांगलेलें न्हू टेम्पोवालो आतां कितें करतलो तुका? सर डिलिव्हरी म्हटल्यार हो तुमचो एक सोर्स ऑफ इनकम हो तुमचो बिझनस. बिझनेस चालू सो बिझनस म्हटल्यार तुमी लायसन काडूंक जाय तुमकां खबर आसता न्हू. भाडे घेवन येता टेम्पोवालो लायसन काडूंक वयचो ना न्हू. टेम्पोवालो हय तुमी टेम्पोवाले ड्रायव्हर तुमी टेम्पोवालो अरेंज करता. तुमी आतां ड्रायव्हर टेम्पोचे वा तुमी डिलिव्हरी करतात टेम्पोवालोच डिलिव्हरी. म्हणजे बिझनस जालो न्हू. हय पण फूड आयटमाचे लायसन काडपाचें पळय ते आमी पयलीं पळोवंक नासलेले. तुमकां हेजे पयलीं एफडीएन फायन बीन मारलेली फर्स्ट टायम फायन मारल्या पयलीं नोटीस दिल्ली वॉर्निंग दिल्ली. कित्या खातीर ते Documentation सगळें करून घ्या. कित्या खातीर? डॉक्युमेंट्स पार्सलाक पॅकिंग सारकी येवंक ना. ओके म्हणजे तुमचे कडेन प्रॉपर डॉक्युमेंट्स काय ना ते पॅकिंग येयल्या फक्त ते म्हाजें लायसन ना म्हणून म्हाका पेनल्टी पडली. पेनल्टी पडल्या. ओके कितली घातल्या पेनल्टी आतां? 5,000 5,000 आनी प्रिवियस कितली घातलेली पयलीं नोटीस दिली. नोटीस दिल्ली सेकंड टायम 5,000 मारले आतां. ओके आनी आतां कित्याक जप्त केलें तुमचें आतां जप्त करूंक ना पण तेंच्यानी टायम दिल्लो आसा तुमी कंप्लायन्स हें कर म्हणून बिजनेस कंटिन्यू कर. FDA team today have come to the Mapsa interstate bus station, and these checks were commenced almost a year ago. We have been coming here regularly and checking. Primarily this bus stop is a very important bus stop for the entire state because all the buses that come from the north side, that is from Maharashtra, come here first. So any article that enters into the state, this is the place where it is offloaded, or this is the place where everything passes through. Mainly our concern was of the food articles that are being bought, whether they are being bought under proper conditions, whether they are having proper cold chain, and this was the primary objective. And today when we have seen that most of the vendors which were checked earlier, they have started following the specified norms. These articles have been coming with proper cold chain, with proper labels, something that we used to not see earlier, but now they have been following, which is a very good thing, a positive thing. Nevertheless, a few of the new players who have entered into this business, who might have not been properly aware, or who have not taken the trouble of going and getting themselves informed, they have been found here with some errors, and there are some chocolates as well. As you see, they are expired, so that also has been detained. And here also, this is a very common product called Brista, which is used in biryanis. So most of the time when we go to the restaurants, we feel that these Bristas are prepared in the restaurants, but they are not preparing. They are getting these without any label declarations. So this product also has been detained. Close to around 50,000 to 60,000 rupees worth product has been detained today. येस
सो आता हे सगळे खंयच्यान येयल्ले आसा प्रोडक्ट? हे जे आयिल्ले आसा ते प्रायमरीली फ्रॉम महाराष्ट्र आनी कर्नाटका मेनली हो महाराष्ट्रासून स्टॉक केले. सर लोकल एग्जूय कितें मेळ्ळो तेचेर मातशें लोकल एग्स सो एग्स जे आसा ते दीज आर दीज ब्रावन एग्स कायंड ऑफ वरायटी ऑफ एग्स मेनली ते यूज जाता आतां फॉर डिजर्ट्स एंड ऑल. सो हेवूय आमी फाटले टायम चॅक केल्ले एंड दे वर कमींग विदावट एनी लेबल्स. हे फावटी ताणें लेबल घालून हाडलेलो आसा. फक्त जो लोकल जो ताजो सप्लायर आसलेलो ताका आमी लास्ट टायम इन्फॉर्म केल्लें की लोकल तूं डिस्ट्रिब्युशन लायसन्स काड म्हणून. सो ताणें तें काडूंक नासलेलें म्हणून हे फावटी ताका आमी फायन घातले आनी तेजो ऑफेन्स कंपावंड केले आनी ताका स्ट्रिक्ट डायरेक्टिव्ह दिल्या की नेक्स्ट टायम जर तो मेळलो जाल्यार ताजी केस बूक जातली. सो एग्जाक असो प्रायमा पेशा कांय इश्यू नासलेलो पण नेवरदलेस एज अ प्रिकॉशनरी मेजर आमी सॅम्पल काडला आनी तो टेस्टींग घातलेलो. थोडे आयटम जे आहले एक्सपायरी डेटीचे आहले सर न्हू? हय. सो चॉकलेट्स ज्यो आसा ह्यो एक्सपायर्ड आसता. सो अशें तेजें जावंक शकता की ह्यो चॉकलेट हांगा येवन ते डेट दुसरी घालून लेबल विकपाक शकता म्हणून असो आमकां डावट आसलेलो त्या कारणान खातीर ह्यो चॉकलेट्स आमी डिटेन केले. सो मागीर फुडले हेचेर कितें कारवाई केली वयतली? हाजेर आतां जे ह्या सप्लायराक कोणें हाडला न्हू ताका आमी आतां एक शोकॉज नोटीस काडटले आनी ताच्या कडल्यान एक्सप्लेनेशन घेतलें की अशें हें कित्याक आयलां तें. ओके आनी ताका बेस्ड ऑन दॅट मागीर ताजी फुडल्यान कितें आसा तें वी वील हॅव टू टेक एक्शन. सो वी वील हॅव टू सीक द एक्सप्लेनेशन फ्रॉम द वेंडर वाय दीस वायलेशन इज देयर. सो जशें आमी पळय आयस्क्रीम जी आसा केकीचेर जी घालतात त्यो प्लस जे ब्रिस्ता फ्रायड ऑनियन आसा हे लोकां खातीर कंज्युमरां खातीर कितले घातक आसूं शकता आनी वॉट अवेरनेस यू वॉन्ट टू स्प्रेड? हे प्रोडक्ट अशें घातक ना कित्याक दे आर नॉट हॅविंग एनी कन्सर्न बट मेनली हेजो जो लेबलिंग आसा तो एरोनियस आसा. सो जो डेक्लेरेशन आसपाक जाय ते कायद्यान लेबलिंगाचें जें स्टिप्युलेशन दिल्लें आसा तें हें ना. सो त्या कारणां खातीर आमकां डिटेन केलां. ओके. सो अशें ना की हे अनसेफ प्रोडक्ट्स बट दीज आर सब स्टँडर्ड और दीज आर मिसलेबल प्रोडक्ट्स. आसा हो कोंबुचा इज अ फर्मेंटेड ड्रिंक. ओके. सो हाका हितून लायफ कल्चर आसता. इट्स अ प्रीबायोटीक आनी प्रोबायोटीक ड्रिंक. जेन्ना कोंबुचा हो ड्रिंक येता हाका एक स्टोरेज कंडिशन्स आसता ते रेफ्रिजरेशनान मेंटेन करपाचें आसता. सो एक केल्ले ना कारणां खातीर हेजे आमी सॅम्पल्स घेतले जे आमी टेस्टिंग घातले. जे सॅम्पल्स फेल जाल्या ताजेर आमी केसीस सुद्दां बूक केल्या. सो कांय सॅम्पल्स फॉर कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ कलर हे फेल जाल्ले आसा आनी हाजेर केस बूक करपाचो प्रोसेस जो आसा आमच्या बॅक एंडाचेर आमी चालू केल्लो आसा.